वयर आमगे दयानंद बाबागेर च्या पाण्याची व्यवस्था केला सगळ्यांनी हो करू मेळटा काही सुशांतान आमकां सांगला की हे मुखाल्लेचे तेगेले धाकलेशी शेड आहा ते आपण जाल्यार हालोवन दिता ते झाड आहा ते मारपाचे सगळे आमच्या गांव वाड्यावयल्या लोकांनी मान्य केला आणि हे आमी आतां आयच्यान सुरवात करतात हे काम करता आसतना सरान कंटिन्युअसली फॉलोअप आमी ऑफिसान केले आणि हे काम जावपाक पडले एक्चुअली पयलेच जावपाचें मदें मातशें ते फायनान्सा भितर मातशी फायल अडकली फंड्सा लागून पूण ते फायनली तो कंप्लीट जालो हांव ह्या वेळाचेर आमचे मदें गोंय राज्याचे मंत्री आसात तांकां स्वागत करता आमचे झेडपी आसात बाबाजी लोलयेकर आसा आमच्यो वाड्यावयल्यो पंच आसा बाय सरोज बाय रत्ना आसा सरपंच वाटेर आसा आमचे ह्या जाग्याची भाटकान बाय सुगंध आसा तशेंच सुशांत बाब श्रीकांत आमचो माजी सरपंच भूषण प्रभू गांवकर आसा खात्याचे असिस्टंट इंजिनियर आसा बेंतो बाब तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता आणि हांव मागता आमच्या वार्ड मेंबराक की तेणें सराक फुलां दिवन सराचें स्वागत करचें मुखार वचपा जाय सर आज गोंया भायर वतात ताका लागून चड वेळ घेवपा ना आमच्या पंचायतींतलो लोलयेपोळी पंचायतींतलो आगस वार्ड आसा आगस वार्ड तसो सगळे सुशिक्षीत लोक आसात हांगा आनीक पयलो माजी सरपंच भूषण बाबू हांगा आशिल्लो आयच्या ह्या रिटेनिंग हॉलाच्या इनॉग्रेशनाक आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे मंत्री माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर ह्या वार्डाच्यो पंच सदस्य सुप्रियाबाय रत्नाबाय भाटकान आनी माजी सरपंच भूषणबाब इंजिनियर आनी कॉन्ट्रॅक्टर आनी हांगा जमिल्ल्या म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो खऱ्यांनीच गेल्ले म्हाका दिसता 5-6 वर्स तरी जालीं चड खबर ना विष्णू बाबा थंय एक मोठो फातोर पडल्यान दरड कोसळ्ळी ही पयली घटना आसतली लोलये पंचायतीक आनी तेन्ना हाहाकार असो मारलो आनी म्हाका दिसता तेन्ना आमी सगळीं मंडळ भूषण बाब सगळे हांगा आयले आनी बाकी गांवच्या लोकांनी थंय डिजास्टर जेन्ना जालें तेन्ना तें आमी क्लियर केलें आनी मागीर ही सतत मागणी जायत आशिल्ली गेली कितलींशीं वर्सां आनीक आयज खऱ्यांनी उमेद जाता सराच्या अंडर हें काम जाता आनी खऱ्यांनी तें गरजेचें काम जावन आसा सर तुमकां आमी लोलये पंचायतीच्या वतीन आमी देव बरें करूं म्हणटात तशेंच हें प्रामुख्यान काम लावन घेतलें संतोशी बाबाक बी हांव इतलेंच मागता ह्या वेळार कॉन्ट्रॅक्टरान कितेंय डिफिकल्टीज आसल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट जावच्यो आमी सदांच तुमचे बरोबर आसतले आमी वाड्या वयले सगळे आसतले ह्या वेळार तुमी म्हाका उलोवपाक दिलें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव तुमकां खबर आहा फाटल्या दिसांनी आमी जवळ जवळ 50 लाख रुपये करून ह्या रस्त्याचें काम सुरू केलें जे लोक प्रोफायल करेक्शन म्हणटा कित्याक प्रत्येक कडेन उदक गटर नाशिल्ल्यान आनी क्रॉस ड्रेनेज नाशिल्ल्यान उदक सांचून उरतालें आनी ती प्रोफायल करेक्शन पुराय रस्त्याचें चालू आसा आनी ज्या ज्या जाग्याचेर गटरां आशिल्ली करपा आशिल्ली ती काम चालू आसा त्याही कामाक आगस वाड्यावयले सगळे लोक उत्स्फूर्त मदत करतात मातशें तरी इनकन्विनियंट जाल्या पासून कोणालीच कंप्लेन आसना आनी हे काम आमगेलो कॉन्ट्रॅक्टर बरे भशेन करता ह्या वेळाचेर हांव मागता की माननीय मंत्र्या कडेन ताणें आमकां मार्गदर्शन करचें थोड्यार आमचे सुशांत लोलयेकर आसा ताज्या घरा समोरली प्रोडक्शन वॉल आसा ताजें काम सुरू करपाच्या खातीर आमी आयिल्ले आसा हांगा आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य अजय लोलयेकर आसात स्थानीक पंच बाय सुप्रिया रत्ना जाग्याची ओनर जे आसा सुगंधा तशेंच आमचे बेंटो भाव आसा बाकी सगळे ग्रामस्थ भावना म्हाका दिसता की लोलये पंचायती बाबतींत विचार केलो तर जायत न्ही आमी ओवरऑल जर आमी खंयचेंच काम दवरूंक ना आनी म्हाका दिसता आज ह्या वाड्याची फाटल्या कांय 1-2 दिसां पयलीं आमी एक काम सुरू केल्लें म्हणजे आतां जें संतोश भावन सांगलें तशें
गटार आणि बाकीचं उदक तुमतालें आज ही खरें म्हळ्यार एक मेजर प्रोडक्शन वॉर आसा आणि ती जावची ही सगळ्यांचीच जी आसा न्ही मागणी आशिल्ली आणि ती आज आमी पुराय करता आणि आज प्रत्यक्ष पळयलें तर न्ही खरेंच डेंजर ती आणि ते जर कोसळ्ळे आसत जर जायत न्ही जाल्यार हांगा रोड बंद जावंक शकता आणि पावसांत म्हणजे वेली आसता ती घरांक डेंजर जावंक शकता त्याच करून ताजी प्रिकॉशन घेवपा खातीर सगळे म्हणजे बाय सुप्रिया आनी बाकी सगळ्यांनी पंच सदस्यांनी सदस्या कडेन सगळें वेवस्थीत हें करून जे आसा ती प्रोडक्शन रोलाची आमी प्रोसेस कंप्लीट करून आज प्रत्यक्षांक सुरू करता हांव इतलें सांगात की लोलये पंचायती बाबतींत आमी खंयच्याच प्रकारचें आखूड भाव दवरना म्हाका दिसता रोड जर आमी एकय उरूं ना लायटीच्या बाबतींत जर खंयचेंच काम उरूंक ना म्हणजे अजुनूय म्हाका दिसता उरिल्ले एक 6 म्हयन्या भितर जें आसा कितें जर काम उरलें आसा जर जायत न्ही तें आमचें निदर्शन हाडून दिवचें जे प्रोसेस केल्ले आसा जर जायत न्ही ती आमी कंप्लीट करता रोखडेच म्हणजे सप्टेंबर पयलीं आमी स्टार्ट करता जर अजुनूय तुमचें निदर्शन आसा जर जायत न्ही जाल्यार तुमी आमकां निदर्शन हाडून दिवचें म्हाका दिसता ओवरऑल मतदारसंघात आमी खंयचेंच काम अशें डिले अशें जालें आमी दवरलें अशें खंयच दवरना काल तुमकां खबर आसा केला आमी नडके आनी हांगा आसा तिरवाळ जे आसा न्ही जे अत्यंत कटकटीचो विशय आशिल्लो ताजोय आमी प्रारंभ केला आनी त्याच बरोबर आमकां इलेक्ट्रिसिटीचो ज्या पळयल्यार ती केरी सारको भाग आसा की त्याय भागांक म्हणजे आज त्या कामांनी भितर ती रस्तोय जावन पडलो म्हणजे अशें म्हणजे खंयच्याच लोकांक अडचणी म्हणजे अशें जटील अशे प्रश्न म्हणजे उरूं ना त्यामुळे सरकाराचे पूर्ण आमकां सहकार मेळत आसा आनी उरिल्ल्या काळांत जे आसा आमी सगळे गजाली करुया आणि त्यामुळे लोलये पंचायती सगळ्या पंचायती सांगता की बारीक सारीक जर तुमचें कितें उरलें आसा जर जायत जाल्यार आमचें निदर्शन अजय बाबाकडे हाडचें की सतीश बाबाकडे निदर्शन हाडून दिवचें तें ताजी प्रोसेस आमी ताबडतोब करया कारण ती आतां व्हडलीं काम उरलीं ना म्हणजे खूब कोटी खर्च करपाचें तेन्ना सकाळचें खूब तरांचें काम तें करपाक आमी खंयचेच प्रकारचें अडचण ना त्यामुळे परत एकदां तुका डिमांड करता सांगता तुमी सगळ्यांनी निदर्शन हाडून जे आसा ते सगळ्या प्रकारचे विशय हांगा सोंपोवचे म्हाका एकच गजाल हांव सांगून दिसता की ज्या तरेन अननेसरी कांय जे लोक आसा न्ही म्हणजे कांय जर पावसाक लागून राजकारण करता तांणी तें थांबोवचें की तें समजून घेवपाची गरज आसा कारण सत्य स्थिती आसा न्ही दोतोराक खबर आसा आनी आमकांय खबर आसा आनी हांव प्रत्यक्षांक 2 वेळ जो आसा न्ही मुख्यमंत्र्या कडेन गेला आनी तातूंतल्यान कितें थकाय ताका मेळटी ताणें सांगची म्हणजे हांव तातूंतल्यान भितरलें हांव आनी गजाली हांव सांगपाक वचना पूण त्यामुळे आमी लोकांचे म्हणजे खंयच्याच मनशाक आमी असो सोडलो अशें तागे चूक जाल्यार सुद्दां आमी ताका सोडून दिलो अशें खंयचीच गजाल करिना आनी अननेसेसरी जेन्ना एखादी गजाल जर ताजेर आमी इतलें करून सुद्दां आमचेरच राजकारण करता जायत न्ही जाल्यार ताज्याय संदर्भात आमी कांय हें करिना कारण आमी वाच्यता हांवें काडूना म्हणजे त्यामुळे सगळ्यांनीच म्हणजे तारतम्य सांबाळचें खंयच्या विशयाचेर राजकारण करचें की तें जर एखादर आमी ठरयलें आसा जर जायत न्ही जाल्यार ताजे दुश्परिणाम जे आसा न्ही आज करतले वतले कोणी तरी म्हणजे आग पेटयतले वतले पूण ताजे दुश्परिणाम जे आसा न्ही की आमी पॉलिटिशियन जे आसा न्ही सौम्य म्हणून ज्यो गजाली ताजें रिफ्लेक्शन जायना म्हणजे हाजो अशें न्ही की आमी प्रत्येक दिसा तांचे कडच्यान सहन करतले अशेंय ना की केन्ना मागीर आमच्या कडेन मनीस येना ते आमच्या कडच्यान तें ताजें रिएक्शन जावपाक शकता पूण अजून पर्यंत आमी खंयचें रिएक्शन करिना आनी करपाचो आमचो स्वभाव ना आमकां करपाचें ना पूण त्यामुळे सगळ्यांनीच म्हणजे राजकारण जें आसा न्ही करचें पूण एक शांतपणीचें सभ्यतेचें राजकारण सगळ्यांनी करचें इतलीच हांव विनंती ह्या कांय भागांतल्या लोकांक हांव करतां